भिंत जी मालप्या पडलेली आसा ताजेर तुम्ही निषेध दर्शविला, सो ताजेर तुमकां कितें सांगपाचें आसा? निषेध दर्शविला म्हणजे PWD मिनिस्ट्री आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा. जे इंजिनियर PWDचे आसा कशें आसा, हे बांबू कशें आसा तशें PWDचे इंजिनियर आसा. जे कन्सल्टंट जे आसा न्हू ते बांबू सारकेच आसा. कारण आतां गोंयची जनता आनी गोंयकार आमचे म्हणटले म्हाका हे बांबू तूं कित्याक लागून लायल्या. बांबूची क्षमता आनी रिटेनिंग वॉलाची क्षमता ही बांबू जे आसा हे रिटेनिंग वॉल अशी जर वागावली आनी पडली तरी जाता ते पडपाच्या मार्गारूच आहा. बांबू हेजो फोर्स घेवं शकता रिटेनिंग वॉलाची तुका मोठो प्रश्न पडटा. बांबू घेवंक शकना आनी आमकां खबर आसा बांबू ही सहज अशी माशी हें जायना फुडें भिवन कोणाक पडटली ती. तशीच रिटेनिंग वॉल जी बांदलेली आहा इंजिनियरांनी तशी माती थंयसून कोलॅप्स जातली पडटली आनी भिंत कशी पडटली. ह्यो इंजिनियराचो हांवें निशेध केल्लो आसा. हे इंजिनियरांक सगळी खबर आसा. जो कॉन्ट्रॅक्टर जो क्वॉन्टिटी जी दिता MUR कंपनी हे क्वॉन्टिटी दिता आसतना ती क्वॉन्टिटी हो यूज करिना. जे लास्ट 2 वर्सां पयलीं भिंत मोडत आसा आनी परत हांगालो स्थानीक MLA ते दिसा इन्स्पेक्शन घेवन करता. स्थानीक MLAक जर गजाल कळना जर हांगाले इंजिनियराक नॅशनल हायवेची गजाल कळटा न्ही हे सरकार हो वर्सान वर्स कोट्यांनी ह्या रिटेनिंग वॉलाचेर खर्च करता. तो नॅशनल हायवेक जो पयसो येयल्लो आसा नितीन गडकरी जी सांगता आमकां की आपूण पयशे तुमकां जाय तितके दिता आनी आमचे कडेन जाय तितको भरमसाट पयसो आसा. तर पयसो जर आसा हो जनतेचो पयसो कसो यूज करपाक जाय खंय यूज करपाक जाय हे सरकारांतले इंजिनियरांक सगळी खबर आसा. पूण PWD मिनिस्टर जो आसा हो वर्सान वर्स हे काम कित्याक लागून अशें करता. बांदतना रिटेनिंग वॉलाची जी सायज जी आसा थिकनेस जी आसा ती सारकी करपाक जाय न्ही. आतां ही वरसून माती पडटली वॉल ही आतां बँड जाल्लेली आसा आनी पडटली ही 100% आसा. ताका लागून आमी निशेध करता आसतना बांबू लावन हो निशेध केलेलो आसा की जाणून बुजून की बांबू हेजो फोर्स घेवंक शकना रिटेनिंग वॉल पडटा आसतना म्हणून आमी बांबू लायलेली आसा. पूण इंजिनियराक खबर आसा की तेंच्यांनी रिटेनिंग वॉल बांदलेली आसा. RCC डिझायन जो केल्लो आसा रेनफोर्स कॉन्क्रीट जो सिमेंट जो तेंच्यांनी जाळी घायलेली आसा एकदम रॉड जे यूज करता आयर्न रॉड हे एकदम बारीक दर्जाचे केल्लेले आसा. कॉन्क्रीट वॉलाची थिकनेस जी जाय ती वयरसून सकयल्यान ती वयर सरोंक जाय ती ते थिकनेस हेंचे नात. सो ताका लागून आमी ह्या सरकारा कडेन मागता विधानसभेत PWDचो जेन्ना प्रश्न येतलो ह्या नॅशनल हायवेचो तेन्ना ऑपोजिशन जे कोण उलयतात तेंच्यांनी हो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक हो विचारपाक जाय आनी मुख्यमंत्री हो जाणून बुजून अशी कामां करून घेता. कित्याक लागून सरकाराचे तिजोरीक हो जाणून बुजून हो बुराक घालता. जशे बुराक हांगा भिंतीक पडलेले आसा तसो हो मुख्यमंत्री हो बुराक घालता आनी हेका आमच्या गोंया बद्दल प्रेम जे म्हणटा न्हू मुख्यमंत्र्याक कांयच ना. तो आपले मतदारसंघात तेजे रस्ते कशे